दुकानात सगळ्यात चोरी जाते तो खामो कित्याक घातलो म्युन्सिपाल्टी लायटी घेतला खामो लायट करपाक आनी हे आतां आमकां पयलीं आमकां मारलो आतां घेवन चड वयर सरले वयर येयले ते सारखे ते खांब्यान चडान वयर सारखे येयले हय खुबशे जाल्या पूण कितें सांग पळया वयले ते नाका हे बी कांयच हे सगळे भितर आसा सेफ हे घेवन ये ना याचे पोंचेस चांदी सगळी मागीर हांगासरल्यान थंय रातचे आयतार 12 ते 2 ह्या दरम्यान ती दोग तीग जाण आमकां सीसीटीव्हीचेर चोर दिसले आसले त्या दरम्यान ते येयल्यात थंयसर ते बरे व्हडले 2 कटावणी हाडलेल्यो 6 फुटाच्यो बऱ्यो मोठ्यो हाडल्यो आनी फस्ट ते म्युन्सिपाल्टीन हें घातल्या खांबे घातल्या लायटीचे आनी ते दुकानाचे एकदम कुशीक आसात आनी तेजेर खांब्यार चडोन ते आमचे भितर वयर येयले आनी वयर साकून तेंच्यांनी म्हाजे ते दार फोडले भितर वयले बरे स्ट्रॉंग दार आसले ते फोडून ते भितर सरले मागीर सकले येयले ते मागीर सकले येयले न्ही सकल्यान मागीर हे प्रकरण पळयलां पळय तुमी ते कितले कॉस्ट कितें कॉस्ट अजून आमी काडूना अजून कांय कॉस्ट काडूना कितें कितें ना आमचे बरे खूब सिल्वर आसली आनी ज्वेलरी डिस्प्ले आसले आमचे थोडी भायर खूब आनी खणानूय थोडे बारीक बारीक खूब भांगार आसले अजून आमी तो एस्टिमेट काडून आनी आमी आतां दिवंक शकना तुम्ही मागीर पुलिसान तुमकां पुलिसां मागीर सकाळीं येयले ते रोखडे 20 मिनटांनी येयले पुलिस तेंच्यांनी सगळें स्टेटमेंट हें हँड फुटेज आनी डॉग इन्वेस्टिगेशन डॉग बी हाडलेले सगळे आनी तेंच्यांनी गेले सगळे पुलीस येयले चोर अंदाजे कितले 3 जाण आसताले 3 जाण आसा आनी कितें कशें दिसताले कशे कपडे घातले कितें कपडे बिपडे कांय कळना तेजे पयलीं मास्क घालून येयले ते भितर मागीर मातशें तेंच्यांनी तोंड उगडलें तेन्ना अशे काळेशे आसले ते पूण कितके हे अंदाजे तुमकां ना अजून काडूंक ना एस्टिमेट काडूंक ना तुमकां केन्ना कळ्ळें आमी सकाळीं 10 उक्ते करून गेले तेन्ना कळ्ळें तेन्ना कळ्ळें तुमकां तेन्ना कळ्ळें तुमचें नांव कितें म्हजें नांव चंद्रमोहन नासनोडकर शॉपाचें नांव नासनोडकर ज्युवेलर्स शॉप नंबर 27 मागीर थोडे दिसां रोखडे सुटले की तेंची आदतूच आहा भितर रावपाची गेले 10-15 वर्सां पयलीं तो कामाक जेवले तेंचे फोटो अशें तांणी भितरूय बी 2-3 फोटो हे सगळे भायले लोक जे भितर आयले हांगा ते लोक आमचे गोंयचे लोक कोणूच आसना चडशे कोणूच आसा तो एक्चुली आमकां डावट येतालो त्या खांब्याचो पूण तो डावट आमचो खरोच जालो तसोच जालो त्या खांब्या वयल्यान वयर येयले